सुदेश बाबा, फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू तुमकां तुमचो वेळ दिलो म्हणून. आनी आमी आयज जेन्ना कुंकोली मतदारसंघाचें उलयता तेन्ना अशें आयको येयलां की तुमी इच्छूक आसा म्हणून हे फावट असेंब्ली इलेक्शनाक बसपाक. कितली सत्य खबर ही? कशें हांव एक BJPचो सामान्य कार्यकर्तो. म्हणजे आमी पक्षाचें काम करीत आसा आनी करीत आयल्या आनी हाज्याय फुडें करतले. आनी कुंकळे मतदारसंघान भारतीय जनता पार्टीचो हांव जनरल सेक्रेटरी आनी आमी सद्याक आतां मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी म्हणून आमी काम करता. आमी सगळे एकठांय येवन म्हणजे सगळे मंडळ जावं बाकीचे सगळे मोर्चा एकठांय येवन आमी काम करतात पक्षाचें. तशेंच लोकांचे कितें ग्रिवन्सीस आसल्यार तेंय करता. आतां लोक तर म्हणटा न्ही, लोकांक तर जाय जाल्यार फुडें बरें कितें तें जातलें. आनी फाल्यां तर पार्टीन एक संदी दिली की फुडें वचपाची जाल्यार अवश्य हांव आसतलो. पूण तुमी इच्छूक आसा? ऑफकोर्स हांव इच्छूक आसा. वॉट मेड यू टू थिंक जेन्ना तुमी म्हणटा की तुमी सोशल वर्क लायफानूय आसा कुंकळे मतदारसंघान, वॉट मेड यू टू थिंक बाबा हे फावट आमी फुडाकार कित्याक घेवचो न्हू? कशें सोशल वर्क इन अ सेन्स 2017तल्यान जें आमी कार्य सुरू केल्लें, हॉर्स वॅन म्हणनाका, एम्बुलन्स म्हणनाका, तशेंच मोबायल मॉर्ग जावं बाकीचे कसल्योय लोकांक फॅसिलिटीज ज्यो आमी दिवपाचे खूब प्रयत्न केले. इवन कोविडान सुद्दां आमी भरपूर काम केलें लोकांक लागून. आमी घरान आसताले, आमी 24 वरां अशें म्हणप न्ही, पूण आमी चडशे फिल्डारूच आसताले. रातचे सुद्दां कोणें फोन केलो जाल्यार आमी धांवून वचप. म्हणजे अशें लोकांक खबर आसा. तें हांवें एक्चुली सांगप न्ही, लोकांक खबर आसा की सुदेश भिसेन लोकांक कसो सोशल वर्क केलो किंवा तो लोकांक लागून कितें करता हें सगळें लोकांक खबर आसा. आनी लोकांचो जर आशिर्वाद आसत कुंकळे मतदारसंघाचेर जाल्यार अवश्य फुडें बरें कितें आसा तें जावपाक आनी टायम वचचो ना. पार्टयेन विचार करचो म्हणटा तुमचो? म्हाका दिसता कशें आसा पळय, हांवें उदळ सांगलां तशें की हांव एक सामान्य कार्यकर्तो आनी पार्टीचें काम हांव पयलींच्यान करता आनी फुडेंय करतलो. आनी पक्ष कितें सांगता किंवा आमचे लिडर्स कितें सांगता तें म्हाका मान्य आसतलें. म्हणजे फाल्यां पक्षान म्हटलें की तूं चल फुडें जाल्यार हांव पक्षा बरोबर आसतलो आनी पक्ष सांगता तेंच हांव करतलो. सो पार्टी तुमकां कितें सांगता तेजेर फाल्यां पार्टीन तुका तिकेट दिली जाल्यार तूं फुडें, दुसऱ्याक तिकेट दिली जाल्यार तेज्या बरोबर पार्टी बरोबर? हांव पार्टी बरोबर सदांच आसतलो आनी पार्टी बरोबरूच हांव रावतलो. फाल्यां पार्टीन म्हळें की हो आमचो कॅन्डिडेट जाल्यार हांव पार्टी सांगता ते हाजे भायर वचचो ना. आनी पार्टी कोण कॅन्डिडेट ठरयता त्या कॅन्डिडेटा बरोबर हांव सदांच आसतलो आनी आमी जोमान काम करतले की पार्टी कोण कॅन्डिडेट दिता ताका निवडून हाडपाक ह्या आमच्या कुंकळे मतदारसंघात. फाटल्या कितलो तेंप आनी कितलीं वर्सां पळयत जाल्यार कुंकळ्ळी मतदारसंघ म्हणत जाल्यार BJP एक फावट जिखला, राजन नायक. हय, तुमकां दिसता परती BJP कॅन बाउन्स बॅक? ऑफकोर्स. कित्याक आतां पक्षाचें जें काम पळयलें किंवा आमच्या गव्हर्मेंटाचें काम, डॉक्टर प्रमोद सावंत जें नेटान जें काम करता, जो यंग आनी डायनॅमीक लिडर जो आमकां चीफ मिनिस्टर म्हणून मेळ्ळा, तो खूब बरें काम करता. खूब पक्षाच्यो ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसात, ज्यो स्किमी आज खूब लोक ताजे बेनिफीट घेता, इन्क्लुडींग एड्युकेशनल स्कीम. सो अशें आसतना आनी कुंकळे जो मतदारसंघ असो आसा, कित्याक एकदां भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आयलो थंय बाब राजन नायक. सो परत ती हिस्ट्री रिपीट जावपाक सामके 100% चान्सीस आसा. आयज सिट्युएशन तें कित्या खातीर आहा म्हणटा तूं? सिच्युएशन म्हळ्यार कशें आहा पळय की आज तुमी तर कुंकळे मतदारसंघाच्या लोकांक तर विचारलें, तुमी मुद्दम एक फिल्डार वचून थोडे लोकांक विचारात की आज कुंकळे मतदारसंघान कशें काम चल्लां किंवा कुंकळे मतदारसंघान कितें डेव्हलपमेंट जाला किंवा कुंकळे मतदारसंघाक जो आमचो आमदार आसा तो आमदार आमकां मेळटा काय मेळना हें तुमी विचारूंक जाय. कित्याक हांवें सांगलें जाल्यार कितें जाता की हांव कोणाचेर तरी अगेन्स्ट उलयता किंवा म्हाका लोकांनी बरो म्हणपाक जाय म्हणून हांव हाजेर टिका कर ताजेर टिका कर तसलें हांव करतना. तुमी मतदारसंघान लोकांक विचारात की बाबा आतां सिट्युएशन कशें आसा तें. म्हजे प्रमाणे
की आमी जे तरेन काम करतात, आमी ज्या तरेन लोकांची ग्रिवन्सीज सॉल्व करपाचे प्रयत्न करतात, त्या प्रमाणे आमकां 100% BJP भारतीय जनता पार्टीक यश येतलें. LOP जो LOP आसा, जो ह्या एसेंब्लीचो मतदारसंघाचो MLA आसा, तो म्हणटा की ज्या भाशेन आपणें काम केलें, आय हॅव नो इश्यूज एज फार एज गेटिंग इलेक्टेड अगेन. पण कितें आसा, प्रत्येक जाण आपापल्याले हें म्हणटलेच की आपणें काम केलां किंवा आपूण इलेक्ट जावन येतलो. हें इंडिविज्युअल कोण आसा तो आपूण म्हणटलोच, पूण फाल्यां सकाळीं कशें आहा की लोकांनी वोट मारपा जाय आनी लोकांनी चिंतपा जाय आनी लोक ठरयतले. कित्याक फायनली खंयचोय मनीस जो इलेक्शनाक रावता आनी निवडून येता तो आपूण स्वता घेना, ताका लोक हाडटात निवडून. लोकांनी काम पळयलां, आतां लोकांक कशें जाय आनी लोक कशे वोट मारतले ताजेर सगळें हें अवलंबून आसा. डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय तेन्ना आमी 3 वस्तू मेन म्हणटा, रस्तो, उदक, लायट. हे पळयत जाल्यार कुंकळ्ळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें आसा? ना पळय कशें आहा, म्हाका दिसता लिबरेशन जावन ह्यो गोश्टी रस्तो, उदक, लायट. उदक आनी लायट म्हणटा तें सगळ्यांक आसा. आज उदक लायट नासतना कोणूच ना आनी हें हो डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता लिबरेशन जावन जायत गेलो आनी तो म्हाका दिसता 99.9% उदक आनी लायट हें सगळ्याक आसा. आतां रस्तो कितें आसा, रस्तो आमचो सरकार करता. रस्तो जेन्ना सरकारान केलो, कांय प्रमाणान रस्तो थोडे कडेन की पावसाक लागून जावं आनी कितें खणलें, कोणें पायपलायन हाडली, हाका लागून रस्तो एकादे वेळ फुटून तो अनरिपेर उरता. पुणून आमचे तशेंच PWDचे मिनिस्टर आमचे सरकाराचे तेय बरे तरेन काम करता. रस्त्याचें जें आज पॉटहोल्स किंवा खंय खंय रस्तो रिपेर करपाचें तें म्हाका दिसता बरें फास्ट ट्रॅकार काम चालू आसा. वॉट आर द की फॅक्टर्स तुमकां दिसता दॅट हॅज एन एडवांटेज फॉर BJP कॅन्डिडेट टू विन हियर? तुमी म्हटला पळय तेन्ना तुमी तुमचें सांगलें, बट जेन्ना एक मतदारसंघान एक पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणटा तो तूं जावं तूं आनी कोण, वॉट कूड बी द की फॅक्टर्स? इज इट द ऑलरावंड डेव्हलपमेंट ऑफ यो तुमी म्हणटा पळय तशें ह्या सरकाराचें, वो तुमचो तो जो विशय तुमी सोशल वर्क म्हणून त्या मतदारसंघान घेतलेलो आहा? ना म्हजो विशय येतना आतां हांवें अजून सांगलो तशें की कोणी कॅन्डिडेट जावं, हांव जावं किंवा आमकां भारतीय जनता काम पार्टी चालूच आसता न्हू? काम चालूच आसा. तेच पूण म्हणटा. भारतीय जनता पार्टीचो खंयचोय कॅन्डिडेट कोणी आसूं, हांव आसूं किंवा भारतीय जनता पार्टीन आमच्या पक्षान कोणी कॅन्डिडेट दिल्लो आसूं, आमी काम करतलेच. तुवें आतां म्हाका विचारलें तशें की आमी जे लोकां कडेन आमी जे वतात, म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते म्हणून, आनी लोकांच्यो ज्यो ग्रिवन्सीज आसा त्यो घेवन आमी आमच्या CMA कडेन किंवा आमचे भारतीय जनता पार्टीचे गव्हर्मेंटाचे बाकी मिनिस्टरां कडेन किंवा MLA कडेन किंवा आमचो पार्टीचो अध्यक्ष बाब दामू नायक हाजे म्हऱ्यानूय आमी सातत्यान वतात. कितें कोणाले जॉबाचें आसूं जावं कोणालें कसलेंय काम आसूं, आमकां सदांच आमचो प्रदेशाध्यक्ष बाब दामू नायक हाचे सदांच दार आमकां उगडें आसता आनी आमी तें घेवन वचून तीं कामां करून घेता. आनी ह्या कामाची पावती म्हाका दिसता आमचे मतदार जे कुंकळे मतदारसंघाचे मतदार आसा ते 100% दितले. आयज जो आमदार आसा तो LOP आसा, एकलो म्हणटा तूं तुमी इंटरेस्टेड आसा, तिसरें आनी एक नांव आहा तें एल्वीस गोमसूय आसा. सो सद्याक तरी 3 वे फायटूच म्हणल्यार जाता, आनीकूय आसतले. सो द मोर द मेरियर एका कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसता वो कितें पळय कशें आहा, ह्या डेमोक्रेसीन Everybody has a right. सगळ्यांक रायट आसा इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाचो आनी सगळ्यांक आपली इच्छा कितें आसा ती लोकां मदीं व्हरपाचें हें सगळ्यांक रायट आसा. सो तातूंत एल्वीस आसूं जावं आनी कोणी आसूं की सगळ्यांक ह्या डेमोक्रेसीन रायट आसा आनी प्रत्येक जाणाक एक इच्छा आसता की आपूण रावचो आनी लोकांक सेवा करची. तें प्रत्येक जाण मोर द इंडिविज्युअल मेरियर तुका चान्स पडलो जाल्यार, मोर द मेरियर इज बेटर तुका चान्स पडलो जाल्यार पळय कशें आहा, पार्टीन ठरोवपा जाय आनी पक्षाक दिसपा जाय, पार्टीक दिसपा जाय, आमच्या लिडर्सांक दिसपा जाय. तें हांवें सांगलें म्हणून डोंट यू फील यू शूड ऑल्सो बी कन्सिडर्ड? कन्सिडर कशें आसता सगळ्यांक, कशें हांवें आत्तां म्हटलें तशें इच्छाय सगळ्यांक आसता. इच्छा आसा पण कन्सिडर करून कन्सिडरूय आपल्याक करचो अशें दिसतात न्ही. सो यू फील यू शूड ऑल्सो बी कन्सिडर्ड? ऑफकोर्स. ओके.
सो वॉट यू हॅव टू से आता ह्या दिसांनी एस टी रिजर्वेशनाचो खूब विशय चलता आनी एस टी रिजर्वेशनाचे विशय लागून शेजारी हा ते दुसरे हितून उडकी मारूंक सोदता अशें म्हणून आयकता. कुंकोली मतदारसंघ तितून म्हणल्यार खूब चर्चेन चल्लोलो आसता हो बाबा हिंगा उडकी मारी तो उडकी मारीत हें कशें. कितें पळय एस टी रिजर्वेशनाचे तांचो जो रायट जो घटनेन आमच्या एस टी भावा भयणांक दिला तो रायट तांकां मेळपाकूच जाय. कित्याक हो लॉंग पेंडींग इश्यू आशिल्लो. तुकांय खबर आसतली की आमचें स्वतंत्र जावन म्हणजे कॉन्स्टिट्युशनान जें आशिल्लें स्वतंत्र जावन खंयच्याच गव्हर्मेंटान ताजेर लक्ष दिवंक नाशिल्लें किंवा तें लक्ष दिनाशिल्लें अशेंय आसूं शकता. पूण आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आनी नरेंद्र मोदीजी आनी इतलो ताजेर म्हणजे इतले फास्ट ट्रॅकार तें केलें आनी गोंयांत सुद्दां ताणें म्हणजे खूब फास्ट ताजेर दोतोर प्रमोद सावंतानूय तें आमच्या सीएमान जे दिल्ली वचून फॉलोअप करून तें बेगींतले बेगीन करून हाडलें. आतां ताका थोडो प्रोसेस आसा. तो प्रोसेस जातकीर तें रिजर्वेशन गोंयांत लागतलें. पूण लागलें देखून जावं तें मेळोंकूच जाय. तें सगळें बरी खबर आहा. उडक्यो मारून तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी येता पळय थोडे जाण कित्याक तो रिजर्व जाता आनी हिंगा येवपाचे चान्सीस आसा तेजेर कितें म्हणटा. पळय कशें आहा तें थिंगा एवरीबडी हॅज अ रायट. आतां अदर सांगलो तुका प्रत्येकाची इच्छा आनी प्रत्येकाक दिसता की आपूण खंयचे तरी मतदारसंघान बसचो आनी आपूण थंय निवडून येवचो हें प्रत्येकाक दिसता. सो तांगेलो रायट न्ही तो डेमोक्रेसी कोणें खंय येवन बसपा जाता. सो बाब आनी एक विशय म्हणटा वॉट मेक्स यू टू फील अगेन आनी एक फावट सांगा की हे फावट आमदाराक लोक घरा धाडटले. तुमी म्हणटा पळय तशें तुमकांय कित्याक दिसता की आमदाराक हे फावट सोडून बीजेपी जिखतलो थिंगा. पळय हांवें वत ओली कामां हें तें वो आनी कितें आसा 5 वर्सांचें. ना आनी बाकीचें कशें आसा तें खबर ना. जो लोकांचो फील येता जे आमचे कडेन लोक संपर्कान येतात म्हणजे ऑफिसान येतात उलयतात जी कामां घेवन येतात तेन्ना आमकां एक तो फील कळटा की ह्या फावटी भारतीय जनता पार्टीक खूब स्कोप आसा कुंकळे मतदारसंघात आनी हाजे पयलीं आमदार आयला अशें न्ही की भारतीय जनता पार्टीचो आमदार केन्नाच कुंकळे मतदारसंघात येवना. आमची वोट शेअर सुद्दां बरो आसा कुंकळे मतदारसंघात. सो आमकां तो फील येता कारण लोक आमकां येवन सांगता की ह्या फावटी आमी बीजेपी बरोबर आसतले. कॅन्डिडेट कोणी जावं पुणून आमी बीजेपीक ह्या खेपे मतदान करतले अशें लोक सांगता. तुमी वोट शेअर म्हटलो तुमी फील बरो येता म्हणले. इज दीस पार्टी अवेअर अबाउट ऑल दीस थिंग्स. तुमी पार्टीक चर्चा मांडला हें बिकॉज तुमी इतलीं वर्सां जालीं पार्टी खातीर काम करता थिंगा तुमकां चड पार्टीक खबर आसा न्ही. हांगा जो जें वोटींग जाता भारतीय जनता पार्टीक हें पार्टीक खबर आसा आनी पार्टी इज अवेअर ऑफ दॅट. सो लागीं इलेक्शनाक पावता पावता तुमकांय फील येता की बाबा पार्टी वील थिंक अबाउट यू. अशें पार्टी वील थिंक म्हाका कशें की हांवें उदक सांगलां तशें की पार्टीन तर ऑपॉर्च्युनिटी दिली पक्षान ऑपॉर्च्युनिटी दिली अशें हांव आसा. पूण हांव अशें म्हणटा की पार्टीचें काम जें जो कोण पळय कशें आसा सर्वे आसता. आतां सर्वे चालू आसा आनी आमची भारतीय जनता पार्टी सर्वेच्या आदारार वतली. ज्या सर्वेन कोणाक विनेबिलिटी आसा ताका पार्टी टिकेट दितली. सो आतां अजून ताजेर हें कांय ना. सो तुमी म्हणटा कुंकळे मतदारसंघात सर्वेन चिंतचें की बाबा कोण कसो आसा आनी ताका दिवची. ऑफकोर्स सर्वे प्रमाणेच जातलें. आनी तितून तूं बरो आसा जाल्यार तुका दिवची. कोण हांव आसल्यार म्हाका दिवचें आनी कोण आसल्यार ताका दिवचें. आमी सदांच भारतीय जनता पार्टी लागून आमी काम करपाक रेडी आसतले. कोणूय कॅन्डिडेट सर्वे जाला आनी सर्वेन तर आनी कोण कॅन्डिडेट म्हणून फुडें आयलो आमी आसा हांव फूल स्विंग काम करपाक रेडी आहा भारतीय जनता पार्टी. हे फावट जी 3 नांव वयता अदर नांव वयता म्हणजे तितून सुदेश बिस्टेचें नांव आसतलें. आसूं जाय म्हजे कोतान. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्स फॉर योर टायम आनी देव बरें करूं. थँक्यू.